ते म्हणटात की तुमकां जर इतले हर्ट जाता तुमी परत वचा म्हणून. आं, ते आमी ते आमचे परत वचपाची, आमी आमच्या गांवान परत वचपाची. आं, आतां तेंचे कडेन अशी परत वचपाची हे आसतली कॉन्स्टंटशी. आतां येवन वच तो सांगता ते आयकून आमी वचपाची. आं, तो आतां कोण सांगता पळय वसा म्हणून सांगता पळय, तो सांगता म्हणून आमी आमकां वचून वचपाची. आमी अशी कशी आसता आमची आमची जो आंबेडकर बरयलो पळय संविधानान, तो यो म्हणून जाल्यार येवपाक आनी वच म्हणून जाल्यार वचपाक आमी ते आमचे तेंचे हे आसा ना न्हू. आमी येता हांगा कामाक जेन्ना हे पोर्तुगला अंडर आशिल्लो पळय तेन्ना आमकां ओडून ओडून हाडले हांगा गोवा डेवलपमेंट करपाक. जेन्ना ते सुपरवायजर आसा पळय आमचे बापाय 1958 हांगा पावलेले आहा, तेन्ना 10 लोक 15 लोक नांव भरून भरून घेवन तांकां हांगा घेवन येयल्लो. आं, आनी एक गजली सांगता तुमकां, 1984 आमकां एक मातशें एक कोण गांधी आशिल्लो आनी गोंयकार आनी कर्नाटकाचे लोकांची मारामारी जाल्लो जेन्ना वास्कोन, तेन्ना गांवान गेल्लो सगळे लोक. हां, आनी नुस्त्याची मार्केट इतली घाण 15-20 दीस आनी एक म्हयन्याक क्लीन करपाक कोण नाशिल्लो. आमचे गांवान पिकअप घेवन घेवन परत आमी अशी करना अशी करना म्हणून घेवन येयल्लो. आनी हे सांगता तेन्ना वचपाक, हे सांगता तेन्ना येवपाक आमी कितें.